बरं आता आम्ही ते जमले आपले वार्षिक जो जे ॲप्लिकंट आहात जे प्रमाणे हे केला ॲप्लाय केला पाहिजे हे सगळे लोक आम्ही जमलेले आसा आणि हे मिटींग आहे तुम्ही आता येयल्या सगळे मेळपा आमच्या भाऊ दोघांचे जे स्पीकर आसा ताका मेळपा आयला आसा आमचे मदीं आसा भाऊ आसा ते आनी सगळे आमचे जे कोण फार्सीचे आज एक आम्ही सगळ्या लोकांनी जमून एक विशय जो आसा तो माननीय मुख्यमंत्र्या पर्यंत पावून तें सोल्युशन कशें करपाचें हे खातीर एक मिटींग अशी लोकांक जाय आसली कित्याक परत तुजे कडेन ते येताले की आमच्यो ज्यो पळय फॉरेस्टाक एकट्या अंडर सादारण ह्या तालुक्याच्यो म्हणजे आमच्या मतदारसंघाच्यो 300 केसी आसा त्यो डिस्प्युटेड केसी आसा. डिस्प्युटेड म्हणजे कशें आसा की एक मनशान आमच्या एक 10,000 15,000 20,000 अशी जमीन केली ती बसयल्ली कल्टिवेट केली आणि मागीर सब डिस्ट्रिक्ट लेवल जी पळय आसा कमिटी सब डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटी जी पळय आसा पळय ती त्या कमिटीन जेन्ना पळय रिकमेंड केली की बाबा 10,000 रस्त्याक समज 8-9,000 रिकमेंड केल्या 15,000 रस्त्याक एक 12-13,000 केल्या 20,000 रस्त्याक 18,000 केल्या आणि त्यो केले नंतर जेन्ना पळय ती डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर गेली तेन्ना त्या मनशाक आमच्या कल्टिवेटराक एक समज 400 झाडां जर आसा जाल्यार 40 स्क्वेअर मिटर एवरेज धरून 1,600 ताका ग्रांट केल्या आणि आतां न्हू इमिडिएटली पयलींचे जे पळय कोण ऑफिसर तरी केल्या त्या खातीर आनी कितें ठरयलें आतां की एक सगळे परत एकदा पळय तेजे पयलीं हांव विधानसभेकूय उलयलां माननीय मुख्यमंत्र्याक परत आमी सांगलां माननीय मुख्यमंत्र्याक आमचे हेवूय वचून मेळ्ळ्या म्हणून कमिटीचे अध्यक्ष ते आतां आमी परत कितें जालां की ह्यो केसी आमकां जाता तितली बेगीन कंप्लीट करपाक जाय खूब तेंपाचेर अशें उरल्या ते सोल्युशन कितें आसा तें काडपा लागून एक फुडल्या एक 8-15 दिसां भितर हांवें एक अपॉयंटमेंट घेवन ते कमिटीचे मेंबर आसा आनी डॉक्टरीजन बेनिफिशियरी आसा ताका घेवन वचून हो विशय आनी ताका सांगतले आनी म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की प्रत्येक गजाल ताजे कडेन जी पळय येयल्ली आसा अशी लोकांची मागणी ती सॉल्व करून तिणी दिल्ली आसा जी पयली आनी आतां हे म्हयने सोल्युशन जातलें. नमस्कार तुम्ही पळयता आसतले आमी आयज जे सावड्डेचे लोक जे येयले आसा आमच्या आमदारा मेळपा खातीर तांकां एकच डिमांड आसा की आमची ज्यो FRA फॉरेस्ट एक्ट हेज्या अंडर ज्यो जमनी आहा पळय त्यो लोकां ज्यो दिल्ले आहा पळय सनदी त्यो मातशे अन्यायकारक आसा कितें जाला लोकांनी जवळ जवळ 36,000 जमीन मागला त्या मनशाक 600 जमीन मेळ्ळी आसा. सो हितूंतल्यान कितें जाता हे लोकांनी जे इतले वर्सां ते कल्टिवेशन करता पळय हेचेर अन्याय जाला आसा. सांगपा म्हणल्यार हेजे पयलीं हांव ते हेजो एक चेअरमॅन आसलो म्हागेली विलेज भांडोळ आसा हांवें 23 हे मागल्यो ज्यो ऑर्डरी खातीर म्हाका ज्यो 23 दिल्या पळय न्हू तेणी जर 40,000 मागल्या न्हू ते 40,000 दिल्ले आहा. अशें कांय ना की बाबा आमी गोवोरमेंट पयलीसान तांकां अशीच कमी दिल्या अशें न्हू. पयलीं गोवोरमेंटान आमची विलेजी सारक्या कामरकांड आनी भांडोळ विलेजी अशें दिल्या फूल दिल्या जितले आमी डिमांड केल्या तशेंच दिल्या. तशेंच आमचें हें गोवोरमेंट आसा आयज सरकार आमचें BJPचें जो आमगेलो प्रमोद सावंत तसोच आमचो मोदी हेणें म्हाका मागता की जो आमच्या लोकांचो जो अन्याय जाला आसा पळय तो तांकां त्यांची ती जमीन परत दिवन त्यांची भरपाई करची म्हणून. आनी कितें कोणाकय विशय आनी सांगा भाऊ कितें आसा हांव सांगता उलय भाऊ कितें जालां पळय तेंचे दृश्टीकोनान ते कशें पळयतात तुवें काजू घातले ते मेल्यो ते पळयना. गव्हर्मेंटाचे खूब जे काजूंचे हाडले मरोन सत्यानाश जाले आनी आतां पावणी बंद केली मग ते आपले मेलेल्या दुसऱ्याक कसं ते वेगळो अर्थ लायता. आमची काजू आमी प्रोसेस कर आमी काजू लायत आसता त्यो मरत आसता 5 वर्सां काजू जगना. कोणी सांगचें म्हाका हे आतां शेतकऱ्यांनी तशीच परिस्थिती ते काउंट करिना. भरत आसले नाशनो करता ते काउंट करिना. आमी शेत करता ते काउंट करिना. ते कितें तरी जाय हे तेंचो उरता झाड जाय अशें आसूं शकना. तो आयज सगळे जमपाचें कारण कितें आसलें? हांव FRC चेअरमॅन धारबांदोडेचो गणेश गावडे आनी तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार कितें 2012 जेन्ना भाऊ निवडून आयले पयलीं त्याच वर्सा ही कमिटी जाल्ली. 2012 ते आज पर्यंत जे आसा पळय परत 2022 भाऊ निवडून आयलो पळय तेन्ना हे एका ज्या FRA जे आसा पळय ताका स्पीडअप जालें. आनी कशें जालें पयलीं जेन्ना आमकां FRCच्यो जे क्लेम सेटल जाल्यो त्यो पूर्णपणे आमचे धारबांदोडा रेव्हेन्यू विलेज 28 जाल्यो. 28 जितली मागलेली न्ही म्हजे कडेन एक आसली 40,000 मागलेली पूण 36,000 मेळ्ळे कळ्ळें न्ही. म्हणजे मॅक्झिमम 90% तेंच्यांनी दिल्यो. पण मागीर कशें जालें ताका कितें तरी इंटरप्रिटेशन जें आसा पळय न्ही तें कितें तरी चुकलें आसतलें आनी ताका लागून जें आसा न्ही आज जवळ जवळ आमचे जवळ 110 ज्यो क्लेम्स आसा धारबांदोडा रेव्हेन्यू विलेज आसा 324 तातूंत तांकां कमी मेळिल्ले आसा. म्हणजे एकटें एक एक्झाम्पल जाल्यार 21,000 स्क्वेअर मिटर जमीन मागल्या ताका 460 दिल्या. हांव कलेक्टराचून तेन्ना हें केलें सांगलें की 460 तुमी ह्यो लायव्हलीहूडा खातीर दिता जीवन जगपा खातीर दिता तितून तो कशें लायव्हलीहूड करतलो बरोबर न्ही हे खातीर दिता. तेन्ना आमी हो जो प्रश्न जो आसा भाऊ कडेन घेवन गेले
आमचे आमदार जे आमचे सभापती आहात त्यांचे कडेन घेवन गेले. ते भाऊन हो जो विशय लावन घेतलो आनी त्याच्या नंतर आमचे जे सगळे धारमडा पंचायती धारमडा तालुक्याचे जे आसा FRC चेअरमॅन आसा ते सगळ्या चेअरमॅनाक CMची मिटींग घेवन घेतली आनी थंय CMन अश्वर केले की ह्यो जो कितें आसा तो इशू आमचो तुमचो सॉल्व करुया म्हणून. आनी हेतून कितें आसा आमकां पूर्णपणी जे आसा पळय न्ही सभापती भाऊचे जे आसा पळय पूर्णपणे पाठबळ आसा आनी हेच तितून ते डायरेक्ट करता. इवन आमचे डेप्युटी कलेक्टर SDLC लेवलाचे सगळ्यात चड जे केसी आसा त्यो काबार जावनी म्हणून. आज तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार धारमडा रेव्हेन्यू विलेजाचे आमचे ज्यो 324 आसा पळय न्हू सगळ्यो केसीस हे जाल्या नील जाल्या. आतां सगळ्यो आमचे DLC जावपाच्यो आसा म्हणजे 100% जाला. आनी हे फक्त जाला कारण कित्याक आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर आमचे प्रमोद सावंतजी हांच्यांनी त्याच बरोबर आमचे सभापती जे आसा भाऊ गणेश गांवकर हांच्या जे आसा पाठबळ जे आसा तांकां मेळटा आनी अशें आस्त बाळगिता. आयज आमी ही मिटींग ताकाच लागून आपयली की सगळ्याच जे तालुक्याचे जे प्रश्न आसा हे खंय तरी कोणा कडेन तांकां हें ना. एकटो वचत जाल्यार तांकां म्हणटा कितें ना तुमी कोर्टान चला आनी कितें करा अशें जाता. पूण सगळ्यांक जेन्ना आमी भाऊ जेन्ना प्रश्न म्हणटा भाऊ म्हणपालो सगळ्यांक एके कडेन येवनी आनी ताका लागून आमी सगळ्या जे आसा धारमड्या तालुक्याचे जे आसा पळय न्ही सगळे हांवांनी आमचो गोपी जो आसा पळय न्ही हांच्यानी आमी कोऑर्डिनेट केले आनी ही मिटींग सगळ्यांक आपयली हांगा आनी तेंचे प्रश्न एका प्लॅटफॉर्माचेर जावनी आनी ते सॉल्व जातले नक्कीच सॉल्व जातले. आनी आमकां अशी आशा आसा भाऊन आतां जें आश्वासन दिलां सरकार दरबारी प्रयत्न करून अशा आमकां हे मेळटले. आनी प्रमोदजी सावंत जे आसा तांचे कडेन आमकां आशा आसा की आमचो हो जो इशू आसा तो सॉल्व जातलो.